देवकी कृष्णाचे देऊळ पाहिला, आता तुम्ही संबंध परिसर पाहिला. हो परिसर देवकी कृष्णाचे हे मैदान. आणि कालच हांगा महेश काळेचो एक व्हडलो कार्यक्रम जाल्लो. एक आमच्या चिखलकाल्या निमतान हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो. तर चिखलकालो म्हळ्यार कितें, तर चिखलकालो म्हळ्यार 24 तासाचो अखंड भजनी सप्ताह. आज सकाळीं कितें जालें, आज सकाळीं देवकी कृष्णाच्या देवळान हांगा देवळवाडे चिखलकाल्यान खेळटात ते सगळे देवळांत गेले आनी देवाक गाराणें घालें, दिवली थंय पेटयली भटां, ताची पुजा केली आनी अखंड भजनी सप्ताह सुरू जालो. ताच्या नंतर आळी पाळी आज दीसभर दीस ते रात पर्यंत फाल्यां 12 पर्यंत आळी पाळी हांगा भजनां जातलीं. पण आतां कितें जालां, कांय निमंत्रीत ग्रुपांक हाडटा आनी ते सगळे निमंत्रीत ग्रूप हांगा आपलें भजन सादर करता. दुसरे दिसा सकाळ फुडें 11:30 सगळे परते जमतले, देवकी कृष्णाचे देवळाक एक प्रदक्षिण घालतले आनी चिखलकाल्याक सुरवात करतले. तर वास्तवीक चिखलकालो म्हळ्यार 24 तासाचो एक भजनी सप्ताह. आणि सन्तु सर्वे सन्मतिराजयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात् सर्वे जनाः सुखिनो भवन्तु.